guys, welcome back to my YouTube channel Granny's Top Kitchen. Today we are going to prepare fish mayonnaise. So let's get started. हांवें 1.5 किलो शेवट घेयला. तुमकां जाय तसो नुस्तें घेयात. तामस घेयात नाजाल्यार इसवण घेयात. आतां आमी हें नुस्तें घेया आनी साफ करया आनी तेजी हवड काडया. आतां आमी तेगेले पोट आड कातोरया आनी तेज पोटांतुले भायर काडया. आतां नुस्त्या पोटां बोट घाल तेका बरें करून साफ करया. हांव शेवटो बरो करून धुयता. तेजी हवड बीन हांगा हांवें ती काडटा. तेगे पोट बरें करून धुयता. तेगे गालां नुस्त्या बिस्त्या आसता तें बरें करून काडटा साफ करून. कित्याक तें नुस्त्या भितर गालां बीन उरत जाल्यार तें कोड लागता शिजयता तेदोना. तेजो हांव कांट काडटा हाटीचो. कित्याक ते उकडूंक घात तेदोना ते पोतीत तेदोना आती लागताय. आतां हांव मसालो काडटा. 1.5 कुलेर आलं लसूण, 1 चाये कुलेर ओड्डी पिठो, 1 गरम मसालो, 1 मिरया कोणा पिठो, 1 मिठाचे आनी 1 साखरेचे, 2 धाकले लिंबू. आतां मिक्स करपाचें बरें मिक्स केलें म्हणटरीत आतां हांव ह्या शेवट्याक बरो मसालो लायन तेका तेंपरा करता. आतां हांव ह्या शेवट्याक बरो मसालो लायन तेका तेंपरा करून हांडयेन घालून दवरता. हांडयेन घालून दवरलें म्हणटरीर तेका धांपून दवरता अर्दवर. मागीर तेजें दाटा मसालो आहा तो तितूंत उदक घालता आनी तें एक सायडीन काडून दवरता. तिजोत तेदोना घालपाक हांवें 2 आतां पियाव घेयल्याय, 1 टोमाट घेयला, 1 कॅप्सिकम घेयला, 10 फ्रेंच बीन घेयल्याय आनी 1 कॅरट घेयला मोठेलो आनी 1 बटाट घेयला आनी बारीक कातरला. आतां हांव तितूंत मसाल्या उदक घालता आनी तेका व्हडले गॅसीचेर 5 मिनटां दवरता शिजोवन आनी तितूंत ते पाकटी उडयता. कित्याक ते म्हाका डेकोरेशना मागीर जाय. 2 टेबल स्पून तेल घाल्याय. तेल तापल म्हणटरीर पियाव घाल्याय. पियाव मातशें मोव कोरयाय. पियाव मातशें मोव जालें म्हणटरीर टोमाट घाल्याय. टोमाट मोव जालें म्हणटरीर भाजी घाल्याय. फ्रेंच बीन घाल्याय, कॅरट घाल्याय, बटाट घाल्याय आनी 1 मॅगी घाल्याय टेस्टाक. आनी बरें साड मारयाय आनी 3 मिनटां धांपून दवराय. ल्हान उज्याचेर दवराय. आतां भाजी ओपन करून चोवपाची आनी तेका बरो साड मारपाचो आनी 5 मिनटां ते स्लो उज्याचेर दवरपाचे आनी मागीर कॅप्सिकम घालून तेका मातशें साड मान 2 मिनटां उबे दवरून मागीर बंद करपाचो. आतां हांव तेका टर्न कोत्ता. हांडी सकयल दवरता कित्याक हातीचे उब येता. तो
सकल दोन तेका हांव टर्न कोत्ता आनी परतून मागीर गॅसीर दवरता. पांच मिनटं शिजोवन दवरता स्लो गॅसीचेर. आमगे भाजी आतां जाली निवोवन दवरता. आतां आमगे नुस्तें जालें. आतां आमकां निवोवन दवरलां. आतां आमगे नुस्तें निवलें. आतां तेजे हांव कात काडटा पयलीं. आनी आतां तेजें मांस काडटा आनी भाजयेक घालता. मांसां कांट आहा जाल्यार काडय. मुगे निवड कोन्न जालें आनी तेजो मसालो आहलो तो हांव तीन मिक्स कोत्ता शिजलोलो आनी तें बरें मिक्स कोरया. बरें मोडली मुटरी तितू मेयोनीज घाले. तुमकां जाय तितू घाल्याय आनी तें बरें मिक्स कोरया. बरें मिक्स केलें. आतां आमगे फिश मायोनीज रेडी आहा. सँडवीच, ब्रेड, कोन, फोर्मीन पोरूं जाताय. आनी तुमी पार्टी आहा जाल्यार फंक्शन आहा जाल्यार फिश डेकोरेशन करूं जाता आनी जाय ते भाशेन करूं जाता. आतां आमकां जाय ते भाशेन आमी डेकोरेशन केलां. तें तुमकां जाय ते भाशेन तुमी डेकोरेशन कोरयाय. आतां तुमकां विडियो बरो लागलो जाल्यार तुमी लायक कोरयाय, शेअर कोरयाय आनी सबस्क्रायब कोरयाय. आनी विडियो चोयतल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा.